सेंट फ्रांसीस झेवियर, जाका अख्ख्या संवसारान गोंयचो सायब म्हणून वळखतात, ताजी कूड पोन्न्या गोंयच्या बेसिलिका इगर्जेन दवरल्या। दर वर्सा डिसेंबराच्या 3 तारखेक ताजे फेस्त मनयतात। दर एका 10 वर्सांनी जावपी सेंट फ्रांसीस झेवियर हाच्या कूड दर्शन सुवाळ्याक अंदू 21 नोव्हेंबर 2024 दिसा सुरवात जाल्ली, जे कूड दर्शन सुवाळ्याचे 18वें वर्स जावन आसा। नातला उपरांत गोंयांतल्यान आनी देशांतल्यानूच न्हय तर अख्ख्या संवसारांतल्यान आयिल्ल्या भाविकांचो आंकडो 2.25 लाख ते 2.5 लाख आशिल्लो। गर्दी वाडिल्ल्यान सकाळी 7 ते सांजे 6 मेरेन आशिल्लो कूड दर्शनाचो वेळ 2 वरां वाडोवन सकाळी 6 ते सांजे 7 वरांचेर केलो। 2 ते 2.5 लाख लोक जरी पोन्न्या गोंयान दर्शनाक येताले, तरी भाविकांचेर नियंत्रण दवरपाक बरी वेवस्था दवरिल्ल्यान कसलीच समस्या फेस्ताक आयली ना। फाल्यां 5 जानेवारी 2025 म्हणजेच फाल्यां सुवाळ्याचो समारोप जातलो। आमकां मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाणे समारोपा दिसा कूड दर्शन घेवपाक मेळपाना। आज सांजे कूड दर्शन बंद जातलें। I think masih